दैविक उलो रितिर मंदिर कारनाड मुल्की समर्पिता नोवी सीडी वॉल्यूम 8 दैविक बलिदान जेजू येता दाविदाच्या घराण्या सो राजा येता दैविक तुम्या मुझे थैरावंकुये पवित्रत्म्याच्या विशेष गीता सवें मिसाक गीता प्रवेश गीत गायता फादर बॅप्टिस्ट एसबीडी फल्या आमी देवाच्या घरा बेटोने गीत गायता डॉक्टर प्रशांत राज देणी तुवे दिल्ली अमका जेजू सोवे आज भेटयता कुमगरचे गीत गायला मिस शरल डिकॉस्टा वंदन तुका आईला या काळजान मुझा उद्गाराचे गीत गायता मिस प्रियांका डिसोजा ह्या गीता सवे दैविक बलिदानांत आटापून आसा सगळे मीस आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पूर्वी ह्या सीडींत आटापून आसात स्तुती गीत गायता रोनाल्ड डिकुन्ना देवा तुझी सेवा करतले आणि अर्गांचे गीत गायता मिसेस शिल्पा कुटिन्ना या मंदिरा या मंदिरा
तुझा घर आमी येता तुझा महान नावान पास स्वर्ग बोली बैठता पाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन शांती तुमचे सोवे असो तुमचे सोवे असो सलिया आम्ही देवाच्या घरा आणि आम्ही सोलोन या देवाच्या घरा आयले आहो हे बलिदान भेटवूक आम्ही हंगा जमले आहो वर्त संतोष आमका सर्वांक प्रत्येक जावन आज जुबलेव आचार्यांच्या फादर लॉरेन्स पेरेरा ह्या जागी दिक्षेचो सुवर्णोत्सव ते आचार्यसून आसात आनी तशेंच उर्पीोत्सव आचार्यांचे आमी सात जाण ह्या जाग एस व्ही डी मेळाचे हांगासर जमले हांव आनी आमच्या सांगता ह्या संतोशांत वांटयली जावंक देवाक अर्घां दिवंक आमी सर जमले हांव पयल्या सुवातेर आमच्या मनाची गोवळी बापांक तशेंच शिमोगाच्या गोळी बापा बिशप फ्रांसीस सराव आमच्या सर्वांच्या नांवे तुमकां आमी स्वागत म्हणटा तशेंच तुमकां आमच्या मोगाच्यांक कुटुंबाच्यांक हितचिंतकांक आनी ह्या देवीकुलो रतीर मंदिराच्या सर्व दानिकांक तशेंच बऱ्या मागतेल्यांक हांगा हर एका सोनवारा येवच्या आमच्या मोगाच्यांक तुमकां सर्वांक आमी बरें मागता हो संतोशाचो दीस देवाक आमी अर्घां जावन भेटयतना आमी मान करता एस व्ही डी मेळाचो घडणार सांत आर्नोल्ड जॉन्सन ताच्या विनोणेच्या मजतीन आमकां मेळिल्लें तें देव आपोवणें आनी देवान दिल्लें मिसांव आमी बरे तरान करूंक देवाची कृपा आमकां मेळोनी म्हणून तुमी आमच्या खातीर मागासय म्हणली आमची खालती विनंती देव आमकां आपयता वय पूण सबार पोटी तसो थाळो आमी आयकना कित्याक आमी हेर आवाजान बुडोवन आसता देवाचो शब्द थोडे पोटी आमकां लोव ताळ्यान आयकता आपयता तो हेर आवाजा वरवीं आमकां आयकना जावंक पुरो तशें आमी कंडी जावन सुकोन पडटा हांव सुकोन पडलां म्हज्या संगती भोश्या सुकोन पडल्या जावंक पुरो आमी हर एकी देवा मुखार पातकी जावन आसा तर आमचें उणेंपण आमचे पातकां आमी आतां वळखून घेवया आनी देवा लागचें बक्षणें आनी बरी जिणी जिवंक कृपा आमी आतां मागया हांव पातकी स्वर्पदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता मनान चिंतून आंदोणा उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पासत भगवान सदांच अहंकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भोगतां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागतां
सर पदवेदार देव आमची काकूट करून आनी आमची पदकां बुकसून आमकां सस्नाच्या जिवितांत पावो. पदवेदार आणि सस्नाच्या देवा सर्ग आणि संसार तुमचं सलयताय तुझे परजेची प्रार्थना दयेन ऐकून घे आणि आमच्या काळार तुझी शांती आमकां फावो कर. हे आम्ही मागता आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवे पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवड सलयता सस्नाच्या सस्ना. इजाया प्रवचनाच्या पुस्तकांतले वाचप. सदस परान म्हाका म्हळे, इज्रायला तूं म्हजो सेवक, तुजे उद्देशी हांव म्हजी महिमा दाखयतलो. पूण आतां सदस पर उलयलो जाकोबाक ताचेशी परतून हाडूंक इज्रायल परजेक ताचे पासून एकठांय करूंक ताणेंच म्हाका म्हजे आवयच्या कुशळांत आकारुल्लो. सरस्पराच्या दोळ्या मुखार म्हाका मान मेळ्ळो आनी म्हजो देवच आतां म्हजें बळ. ताणें म्हळें, फकत जाकोबाच्या कुळयेंक परतून उद्धार करूंक आनी इज्रायलाच्या उरलेल्या लोकांक पाटी हाडूंक तुवें म्हजो सेवक जाल्यार पावना. म्हजी सडवण पृथ्वीच्या सिमापर्यान पावचे खातीर हांव तुका राष्ट्रांचो उजवाड करतलो. देवाचे उतर हे गायता काळीस मुझी सर्वेस परा होगी तुझी नाव तू
पावलून कोरीत घरांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीन, देवाचे खुशे प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचो धर्मदूत जावंक आपयल्या त्या पावलान आनी आमच्या भावा सोस्नेनिसान कोरितांत आसलेले देवाचे पवीत सभेक म्हणजे जेजू सवे पवीत जाल्ल्यांक आनी स सुवातांनी मारतेल्या सट्टा सांगता आपणाचो लोक जावंक आपयल्यांत तांकां बरोवचें. देवा आमच्या बापाची आनी सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमकां लाभो. देवाचें उतर हें. तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. जुआ परमने जेसु ख्रिस्ताचे शुभ वर्त. महिमा तुका सोम्या. दुसऱ्या दिसा आपणा सरशी येतेल्या जेजूक पळय न्हू. जुआन म्हळे, पळया देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. म्हजे उपरांत येता एकलो, तो म्हजे आदी आसलेलो जाल्ल्यान तो म्हजे प्रास पयले स्थान घेता म्हण हांवें म्हणले ते हाजेच विशयांत. तो कोण म्हणो हांवूच नेनासलो, पूण ताका इज्रायलाक उगडापो करचे खातीर उदकान स्नान दिवंक हांव आयला. आनी उपरांत ती साक्ष दिवन तो म्हणलो, पवित्रत्म परव्याच्या रुपार सर्गी तावन देवलेलो आनी ताचे वयर रावलेलो हांवें देखलो. तो कोण म्हूण हांव नेनासलो, पूण जाचेर पवित्रत्म देंवतलो आनी रावलो तूं देखतलोय, तस पवित्र पवित्रत्म्यान स्नान दिता तो म्हणून म्हाका उदकान स्नान दिवंक धाडिल्ल्यान म्हाका सांगिल्लें. हांवें तें देखलें आनी होस देवाचो पोत म्हणून हांव साक्ष दिता. देवाचे उतर हे. तुका मोगासो म्हणून विसलाय म्हाका, तुज्या हातांनी ओकल धरलाय म्हाका, तुज्या धैर्याक बोळान तुवें भरलाय म्हाका. जेजो अर्गां स्तुती जावं तुका. क्रिस्त ते म्हज्या भोमुगाच्या भावा भयणी न्हू, अर्थ संतोस आज आमा सर्वांक, वेदी वयर आशिल्ल्या याजक भावांक, खंडी जावन आमकां दिक्षा आमच्या मोगाच्या बिस्पांक आनी
आणि तुमका आमच्या मोगाच्या आवय बापायंक भावां भयणींक आमकां शिकयल्ल्या शिक्षकांक आनी भावार्थ्यांक देवान केल्ली विजमितां मेजूंक भरल्ल्या कळजणी त्या देवाक दीन वासूंक ताचे विश्वासपणो वाखाणून ताका महिमा दिवंक फावो जाल्लो हो अर्थो दीस. इजाया प्रवादाच्या पुस्तका मुखांतर देव उगडापें करता ताचेच महिमे खातीर म्हणून तो ताच्या सेवकांक आकारता रूप दिता तयार करता आनी ताच्या मिसावान तो धरता. आनी इजाया प्रवाद उक्त्यान सांगता जें बोड म्हजे थंय आसा त्या सर्वेस्पराचें आनी मीस हांव हें जावन आसा जाकोबाक लागीं हाडचें इज्रायलांत पयस गेल्ल्या लोकांक सोम्याच्या नांवान देवाच्या नांवान एकठांय करचें. भाव भयणी न्हू मीस हांव आमचें ह्या सात भावांचें गवळी बापांचें आनी सोरो क्रिस्तांव लोकांचें क्रिस्ताक लागीं सरचें क्रिस्ताक वळखोवचें क्रिस्तसो खरो मुखकरसो आनी जुवा बौतिस्त बरें त्याच क्रिस्ताक पब्लीक उक्त्या रितीने मानून घेवचें ताका साक्ष येवची आनी हो जावन आसा क्रिस्त म्हज्या जिवितसो सोडवंदार म्हणलें मानून घेवचें. आयसो हो अर्थो संभ्रमाचो दीस देवान आशिर्वादीत केला ताच्या महिमे खातीर. भाव भयणी न्हू मिसांव आमचे लोकांक देवा थंय हाडचें आमचे थंय न्हय जायते पटी हें घडता. आमी ह्या साक भाव धर्म भयण्यो वावुरता आसतना इगर्जो हॉलां संस्थे बांदता आसतना इस्कारां चलयता आसतना आनी थोडीं व्हडलीं सामाजीक टी कामां करता आसतना आमकां एक तळणी येता आमच्याच नांवान तें करचें आमचें नांव तेणे हेणें इल्लें सोडचें थोड्या पटी आमी सुकोन पडटा. आमकां विसरल्या ताच्या महिमे खातीर आकारल्या ताच्या पवित्रत्यान आमकां बरोल्ल्या देवाक विसरून आमचेंच काम करूं येता आनी थोड्या पटी आमी लोकांक देवातान पयस करूंक शकता सुकोन आमी पडटा अस्कत मनीस आमी. भाव भयणी न्हू थोड्या वर्सां आदीं परगांवांतल्या मिसावांत आसून थंय मिसांव हांवें सुरू केल्लें आनी त्या मिसावांत एक पावटी तरणाट्यांक रतीर दिवंक पाद्रबान म्हाका सांगलें आनी तरे तरेच्या ग्रुपांत भाव भयणीन आसलें एक भुरगें ताका फिट्सा बसयन कसलें एक अस्कत काय आसली आनी मदें मदें तें आंगार आयल्या बरें उलोडटालें. मीस हांवें सुरू केल्लें वांजेल वाचता आसतना तें एकच पावटी उसांबळ जालें आवाज केलो धडबडलें हातांनी गुंडायले दोळे दोडले केले म्हाका बेश्ट आयलें लोकां सांगता. हांव वांजेल वाचयें रावयलो रावयलें आनी गेलो मुखार आनी ताच्या तकलेर हात दवरून मागलें आमकां ह्या जाकांक गवळी बापांनी वर्दी वेळार मागलां आमी हेरांक आशिर्वादीत करच्याक बरें करच्याक भलायके आनी हेर सर संगते खातीर मागच्याक देवाची सगळ ताणी आमकां मागोवन दिल्या. चेडवा भुरग्याच्या तकलेचेर हात दवरून हांवें मागलें भाव भयणी न्हू इल्ले वेळ मागोवन मागीर लो दोळे उक्तगन पळयलें हांवें चिंतलें हें भुरगें आतां बरें जाता पूण तरणाटो ह्या जाका हांव म्हजे थंय एक चिंता असली आसली थवळ हांवें मागल्यार हें भुरगें बरें जातलें पूण मागून बरें जाल्या उपरांत हे तरणाटे म्हाका थाळयो पेटतले पाद्र्याबान बरें केलें पाद्र्याबाक सकत आसा हांव पाद्र्याब बरो म्हणून मतीन पळया थोडे पटी इल्ली वांकडी चिंतना आमची चिंतना आनी भुरग्याक मागल्या उपरांत भुरगें बरें जावना तो वळ हांवें चिंतलें भोवश्या म्हाका तेल आयिल्लें समज जावना कोण ना भुरगें बरें जावना तें नटवो ना थोडे वखद नटवो ना न्ही हा हांवें घरा कडेन विचारूंक गेलो खान करचें फाद्राबा भुरग्या तिकेन भायर आस्पत्रे म्हणजे वर्सी गे म्हाका ताणें जोर केलें वस मीस मुखार सून थंय हांगा खंय नासता मांकडा बरी म्हणून बरें आयलो पूण मीस मुखार सून मरूंक
परतून कष्ट त्या देखून सगळ्यांनी सांगले आम्ही सगळे सांगात हात वयर कर हात उभार त्या भुरग्याचेर मागया की त्या देवाचे उत्तर सांगता मातेवाच्या वांजलांत 18:18-19 ओळ कोण दोग तेग म्हजे नावे मागतात थंयसर हांव आसा कोणी दोग एका मनाचे जावन मागल्यार ते हांव दिता म्हणून आनी तांकां सांगले हात तुमी वयर करा मागा पूण मोतीन परतून भाव भयणी चिंतना म्हजे हीं आसली पाद्रेबान तांकां सांगिल्ल्यान तिंकांनी मागलें आनी तें बरें जालें ना हांव पाद्रेबाचें येता म्हज्या मोतीन थंय चिंतना पळय हांव आज तारीर हांव आसा मिसां भेटयता पूण थोडे पाटी असलें चिंतना आमचे थंय येतात आनी हा देखून वय तुमच्या मागण्याची आमकां जायती गरज सगळ्यांनी हात वयर कर मागले पूण इल्ल्या वेळान लोक दोळे उक्ते करून पळयले हांवें बरें जालां कोण ना म्हणून बरें जावना परतून हा हा पुरे उसांबळ भुरगें आनी हांव पाद्रा बी आनी लोक उसांबळ जालो पूण पाद्राबान सांगलें मीस मुखार सून वरस जाय बरें मीस मुखार सून व्हेलें भुरगें तशेंच उडोवन आसलें कुंभाराच्या उपरांत भाव भयणीनो उडास म्हाका आयलो आमच्या वर्दीच्या उपरांत आमकां मिशनरी ह्या जाकांक आमच्या मिसांवाक धरता आसतना आमच्या वडिलांनी दिल्लो खुरीस मिसांवाचो खुरीस म्हणटा हांव सांगिल्लीं तीं उतरां तुमच्या मिसांवाच्या जिणेक सांगाती जावन तुमकां दिता हांव हो खुरीस तुमच्या कश्टां दुखांत तुमी एक सुरे म्हूण भोगता आसतना तुमचीं कामां मुखार वचनासतना उलो मारा त्या सोम्याक त्या कुर्सार आशिल्ल्या मिसांव ताचे तो संपूर्ण करतलो भियेनाका तो तुमचो सांगाती हीं उतरां बरीं कर समजोवन सांगिल्लीं आनी खुरीस म्हज्या गोमट्यांत आसलो पूण म्हाका तसो विचार पडल्लो कुंभारा उपरांत लोक तो खुरीस हांवें काडलो आनीक हातांत धरना सोम्या लागीं बॉक्साणें मागलें सोम्या तुजें मिसांव हांव करतां पूण म्हजेच नांव म्हज्याच नांवा खातीर मागणें करतलो तुका सगळें सांगता हांव पयलीं जाणा हांगा म्हज्या नांव जालना तें तूं तें खंडितान करूंक शकता हे भाव भयणीनो सोम्याचेर विश्वास भरलो तो खुरीस हांवें काडलो त्या चलयेच्या गळ्यांत घालो आनी तक्षण तें भुरगें शांत जालें तक्षण तें भुरगें शांत जालें प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड भाव भयणीनो हें जाल्लें म्हजें काळीज म्हजे दोळे म्हजी मत उजवाडली हांवें पटलाव करचो ह्या सोम्याचो हांवें करचें मिसांव ताचें म्हजें न्हय म्हज्या नांवा खातीर न्हय बेळांनी म्हाका फुगारचे खातीर न्हय कित्याक लोकांक हांवें देवा थंय हाडी जाय लोकांक हांवें देवाची वळख करून दी जाय त्या क्रिस्तसो मोग तांकां हांवें निहाण करी जाय ताणी म्हज्या बरीन देवाक वळख जाय आनी ह्या देखून ह्या सोम्याचो मोग आनी उर्बा म्हजे थंय सडली भाव भयणीनो आनी उपरांतली म्हजी थोडी वर्सां मिसांव ह्या कुर्साचेर ताचेर आसल्या जेजूचेर हंदोनो मुखार सुनो सोंको हांव सकलो आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकलें इजाया प्रवाद्या त्या पत्रांत म्हणलें ह्या मिसांवांत सोम्या तुजें बोड म्हाका जर मान पाव जाता तो तुवें म्हाका दिवचो म्हणटा इजाया प्रवादी आमकां ह्या जाकांक गोळी बापांक मिसांव गेल्ल्यांक मान मेळटा लोक आमकां मान दिता वय तो मान आमकां फावो जाल्लो न्हय आमकां विसून काण ताच्या मिसांवा खातीर आयतें करना वेगवेगळ्या वेगवेगळ्या जाग्यांक पाठोवच्या त्या सोम्याक हो सर्व मान फावो ह्या देखून मिसांव आमचें ह्या सांगवांचें गोळी बापांचें धार्मीक भयणीचें समेस्तांचें हें जावन आसा आमच्या देवाक वळखोवचें ताच्या मोगांत वाडचें आमचो बवर्थ हर एक दीस ताचे थंय थीर करचो सुखून आमी पडटा त्यो सुखी वळखोवन घेवच्यो देव आमचो भोगसूचो तो दयाळ तो विश्वासी हें समजून घेवचें आनी परतून परतून आमी ताका फाटी ताच्या फाट लागीं सरोन परतून ताचे थंय थीर जावन मुखार सरचें हें जावन आसा मिसांव आमी सांगता करचें आनी ह्या खातीर आमकां आदार जावन दिला ताणें तसो पवित्र आत्मो आनी त्या पवित्र आत्माच्या सक्तीचेर वंदन आमच्या बळाचेर न्ही आमच्या बुदवंताचेर न्ही आमच्या तालेंताचेर न्ही तीं तालेंता केदळाय सकला पडटात पूण पवित्र आत्माची सकत पवित्र आत्माची कृपा देवाची देणी ती बळटात ताचे तावन येवची तसो ते आमकां मुखार सून व्हरता भाव भयणीनो आनी जुवां भोवतीस्त हे मिसांव करता आसतना खलतोच जालो हांव तो न्हय
केवल मदी हमें तक वाट तैयार करचे तो कोण म्हणले दाखवून देऊचे ताचे ते बोर्स कोण हात जो हात दाखवून सांगचे ही जाऊन असा देवाची शैली तो जाऊन असा करो ख्रिस्त भाऊ बहिणीनो वही जैत्या पटी आम्ही लहान वड कामां करता आसतना लोक आमकां फुगारता आसतना आमी म्हणटा आमचे शंकर हें पुलता भाऊ बहिणीनो आमी सुकोन पडटा आनी तो वळ तें एक वायट गर्वाचें चिंताप आमचे थंय येता आनी तो वळ आमी मिसां विसरोंक शकता आनी तो वळ वय आमकां कळीत आसा जायत लोक आमचे खातीर मागता आनी त्या लोकाच्या मागण्याच्या सक्तेन आमच्या मागण्याच्या सक्तेन परत आमी ताचे थंय जिवाळ संदेश जावन ताचे खरे शिश जावन ताचे मिशनरी जावन ताचे मिसां मुखार सून व्हरूंक शकता भाव भयणीनो आज अर्थो दीस एक येसाक भाव ताचे बांगराळे उत्सव येसाके जिवीत देवान दिल्ले देणे आपुरबायन ताणें सांबाळलें जियेवन सेवा देवन इंदोरांत आनी उपरांत आतां नॉर्थ इस्ट आसामाच्या गवाटेंत वावरून ते आसात तांची प्राय 80 उतरली पळया आनी कित्या मिसांक उरबेन एक वर त्या सत्तेन ते भरल्यात देवा खातीर 11 पर्यंत हांव सेवा दितलो फाटल्याच थोड्या दिसांनी मंगळूरचो एक व्हड मिशनरी आफ्रिकाच्या बोर्सवाना गांवांत 35 वर्सांच्या चड सेवा दिल्लो 80 ताचे उतरली मिसांवाच्या वावराच्या त्या जाग्यार ताचे मिसांवाच्या संतोष आनंद म्हणल्या बसयन 9वें वर्स संपोवन त्याच्या रातीन तो अंतरलो देवान निजलो हार्ट अटॅक जावन भाव भयणीनो देवान आमकां आपयला वय जुबले करूंक आसा आतां 25 वर्सांचो आमचो 7 जाण भाव हांगा आसा आमचो जुबले ह्या 50 वर्सांचो जुबले जुबले जावन इतले वर्सां जाली उपरांत रिटायर्ड दैव आमच्या देव आपोवण्याक रिटायर्ड पडना देव ताचे असं पळयतात आमकां परतून आमकां किर्लशें करता आंक्रेशें करता फुलाशें करता आनी तवळ आमी देवाक कंडी जावन जुवं भोवतीसता बरी साक्ष दिवंक सत्तलें हांव आमचे थंय ती उर्बा वाडटली आमचे थंय देवपण वाडटले जर आमी आमकां संपूर्ण तरान ताका समर्पण दिता सात जाण भाऊ आमी आमचे ह्या सारके जिणेचे रुपयो जाव सम्रमता वय ब्रझील तावन पराग्वे तावन तसेंच हांव थोडीं वर्सां बोलिव्हिया आसलो थंय आनी थोडे मेक्सिकोन आसात ते एक जण मेक्सिको आनी एकलो ब्रेझील आसा येवंक सुकोंक ना आनी तशेंच हांगा नॉर्थ इस्टांत एकलो आनी इंदोर सायडीन एकलो एकलो पाद्र्या वल्ली हांगास आमी तेस उर्बेना मानादेक देवादेना बाजील डिसोजा हाणें आमकां वर्ड दिसो सक्रमेंत किरणच्या त्या ग्रावंडार 11 जाणांक दिल्लो आनी वर्द जाल्लीस बिस्पो सायब घामेवन गेल्लो तो व्हड असले फॅना आनी असले सौकर्य नाटले त्या वताक पूण ताका येदो व्हरतो संतोस आमच्या संस्थाक इतले याजाक मेळ्ळे म्हणून आनी इतल्या जाणां याजाकांनी त्या वर्त्या बेसांवाच्या कृपेन आनी तो व्हड लागीं लागीं 2-3 हजार लोक ते ग्रावंडार आसलो कितल्या लोकांनी तुमी मागल्ले आनी त्या मागण्याचे फळ देवाची कृपा आनी ताचो मोग आमी आजुनी मुखार सून आसा आनी तुमचे मागणे आमकां आदार दितले जायते तुमी मागा व्यासकां खातीर मिशनरी खातीर धर्मीक भाव भयणी खातीर गवळी बापा आनी पापसाहेबा खातीर लोकांच्या भक्तिकांच्या मागण्यान खंडी जावन आमी सोमयाच्या खऱ्या मोगान विश्वासी मोगान वाडोवन ताका थिरासणेन आमकां सामी समर्पण ताचो पाटलाव करतलें हांव आमचो मेळ भाग्यवंत आर्नोल्ड बापान घडललो ताचे फाल्यां फेस्त आमकां व्हरतो संतोश ह्या फेस्ताच्या वेळार ताका आमी दिवची खाणीक परतून आमकांच आमी ताका संपूर्णतनान समर्पण दिवचे मस्त कश्टांच्या वेळार जर्मनींत मस्त संस्कृतीन झूज चलता आसतना इगर्ज मातेक अवकाश नातल्लो ह्या सकांक बेसपांक अवकाश नातल्लो आनी ह्या देखून सभारणे ह्या साक म्हणून सोडीचे पडले सभारण ताणें मारले आनी दावडायले आर्नोल्ड बापू सेक्युलर देशीचो ह्या साक आमी असल्या वेळार जावचे नाका असल्या वेळार देवाचे सखत आनी कृपा आनी प्रेरण जोडणं देवाच्या कुशीक कलती मान घालन खंयसर देवाचें उतर परगटोंक ना गे खंयसर आनी गे पातकांचो वायट असो अंकर आसा गे तसल्या जाग्यार देवाचें उतर व्हरून आमी ह्या
म्हणून सांगलेल्या उर्बेन तसल्या प्रेरणेन घडल्लो एस व्ही डी मेळ, दैवीक शब्दसो मेळ, एस व्ही डी सोसिएतास वेरबी दिवीनी डिवाईन वर्ड सोसायटी. आणि आमकां एस व्ही डी पाद्र्याक म्हणटात. आमी देवाचें उतर हातांत जिबेर आनी आमच्या जिणेंत तें प्रसारूंक आसा. आनी हें कश्ट तोंडांत कोणीय सांगतात, आमी आलेलुया जायत तें म्हणटा. तें हांगाचें आलेलुया घरा पर्यंत वाटेर आमच्या कामा कडेन वरीच जाय. आनी तें सोमी आमच्या सांगता जी येता म्हणलें दाखोवंक आसा तें जावन आसा आमी सांग. आनी ह्या देखून आमी सोमीच तांणी याजक भवानी न्हय केवल आमच्या एस व्ही डी मेळाच्या न्ही हर एक समर्पीत याजकांनी धर्म भयणींनी आनी हर एक क्रिस्तांवांनी आमी जेजूचो खरो उजवाड जावन आमच्या बऱ्या जिणये मुखांत्र बऱ्या देखी मुखांत्र बऱ्या कर्ण्या मुखांत म्हणटा माते वसो वांजेल तुमच्यो बऱ्यो कर्ण्यो पळोवन तुमचो उजवाड सगळ्यांनी प्रसारून दी आनी देवाक महिमा जावन दी म्हणून असलें भाग फावो केला देवान आमकां. आनी तें भाग आजुनी बरें गजो गजाळेन सांबाळून जियेवंक तस्सो देव आमकां कृपेन भरून दी. आनी तुमकांय तुमच्या कुटुंबांत आनीक सबार देव आपोवणी पुलोवन दी. भाव भयणीनो मंगळूर देश जितावन जाल्ले यासाक सगळ्या संवसारीर मिशनरी जावन आसात. वय एकले दोग यासाक देखून कितेंय चुकोन पडलें म्हूण सांगून थोडे फाटी दुरसोवचे आसा, इगर्ज माता केणचें आसा थोड्यांनी, आनी थोडे फाटी इगर्ज माता सोडची आसा. पूण भाव म्हणणो जायत ते मिशनरी पाद्र्याबो जायते सेक्युलर पाद्र्याबो आमच्या सोबीत मंगळूरू देस जितावन खिरलले उपजल्ले सगळ्या संवसाराक केदो व्हरते देवाचे मिसांव करनासात. आनीक आमच्या घरांनी असली देवा पुणे खिरलोन दी, देवाचे राज आनीक चड विस्तारून दी. आनी आमी देवाची खरी भुरगीं, आमी देवाचे खरे पाटलावदारी जावन जीव तो सामकां फावो करून दी. का मोगासो म्हणून विसलाय म्हाका, तुझ्या हातांनी होकल धरलाय म्हाका, तुझ्या धैर्या बळान तुवें भरलाय म्हाका. जेजू अर्गा स्तुती जावं तुका. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमीन. क्रिस्ती जिणये सो वेदी सरशी आमी हाडे तो आशीर्वाद घा पवित्र म्हूण आमी लाल माता. तुवें दिल्ली आमकां
म्हज्या भावां भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर पदवार देवा बापाक मानतात असलें जाव म्हूण मागात. सर्वेस्पोरा, कितले फावटी आमी हे बलयेचो उडास धरून संभ्रम करता, कितले फावटी आमच्या सडवणाचो वावर तूं सलयताय. देखून ह्या पवित्र घुटांत फावो ते परी वांटो घेवंक आमकां सर्वांक निर्मी म्हूण मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस पर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो, आमची काळजा उबारुया. सर्वेस पोराक आमच्या देवाक दीन वसुया. सर्वेस परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व तय जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी आमी तुका दीन वसूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. आपल्या पासकाच्या गुठा वरवी अजापांचे अजाप ताणें केले पातकांतली आनी मरणांतली सोडोवन आमकां हो व्हरतो मान फावो केलो. विंचून काडलेली कुळी ह्या जागी राजकूळ पवित्र राष्ट्र आनी तुज्या खाशा परजा आमी जावंक पावल्या. सर्वतय आतां आमी तुजी कर्तृत्वां परगट करता कित्याक काळखांतली भायर काडून तुज्या विचित्र उजवाडान तुवें आमकां आपयल्याय. देखून आतां देवदूतां आनी सर दळबारां सांगाती तुजें महिमेचें किर्तन आमी सर गायता निरंतरी. बापा खरस तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखाणटा कित्याक तुजे तावन जेजू ख्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजता. उदेंती तावन अस्तमते पर्यान तुका एक निर्मळ भेटोवणी करच्याक एक खाशा पर्जा तूं जमयत आसाय. देखून बापा खालतेपणी आमी हे मागणें करता. तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान तीन देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समारंभता. तो पर दीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो तुका दीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळे हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची.
तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दीन वचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे तुमी समेस्त घेयात आनी हंतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नी कराराचे हें रगत पदकांचे भक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत ते वरोतले हे म्हज्या उडासाक करात. भावार्थाचो घूट परगटुया बापा आमचें सोडुने पासत तुज्या पुतान सोसलेल्या कश्ट मरण आसो ताच्या अनंतभरीत पुनर्जिवनपण आसो आनी सरगर सोडण्याचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्तगत जोडल्या तिस्स बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू सवे एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मीन. तुका भेटयलेलें सस्नीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचें मय भोव भगवंतान कर्मरियेच्या भगवंत झुजे तुज्या भगवंत दर्दांच्या भगवंत आर्नोल्ड आनी जोसेफ प्रेणानमेच आनी वैभवी रक्षकसांच्या आनी समेस्त भक्त संगता तुवें विंसून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळूं तांच्या विनयनाचो आदार आमकां निरंतरी मेळतलो म्हूण आमी विश्वास दवरतां. बापा हे बले वरवीं आमकां तुजी इश्तगत मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी थारण फावो कर म्हण आमी मागता. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगवान बापाच्या आनी लुईस आमच्या गवळी बापाच्या सांगता पवित्र सभेच्या समेस गवळ्या आनी मोनेऱ्या बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतिल्ले सगळे पर्जे संगती ह्या संवसारांत वाडसो रे तुजे पवित्र सभेक भवर्थांत आनी प्रितीमोगान तिरखर. तुजे हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कणवळ्या बापा संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीक आनी तुज्या इश्टागतीन ह्या संवसाराक अंतरल्या समेस्तांक माय पासान तुज्या रथान घे. ते आमी तुजी महिमा भोगून सस्नेह दादू सुद्दां तेल्या म्हूण आमकां भरवसो आसा. क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं ताचे उदेशी सगळे बरे वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर्प द्वेदार बापा सर्व वंदन आनी वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना. आमच्या सुरंदराची आज्ञा मोनान दवरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन धीर घेऊन गावया. आ
सर्वेस्परा सर वाईटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सडोंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान अत्रेक केल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांदांतली वाटय सोम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतां म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जी येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसो एकामेकाक आतां ते मगाची गुर्त जावन आमी शांती दिवया देवाची शेळी संसाराची सर पदकां धुवन काडूंक आयिल्ली ती शेळयेच्या ह्या जेवणाक आपयली आमी निजायकी सुभागी प्रार्थया देवा आमच्या मोगाळ बापा तुवें आमकां एकस्त सर्गींच्या उंड्यान ददोशे केल्या तर एका काळजाची आनी एका मनाचे आमी जावनच्या आमची मनां आनी काळजांत तुज्या मोगाच्या आत्म्यान भर हे आमी मागता तुज्या पुता आमच्या सम्यान जेजूचे नावे सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो सम्याचे नाव सदैव जाव सम्याच्या नावी आमचो आदार आणि सर्व पदवेदार देव बाप
आणि पुत्र आणि पवित्र आत्मा तुमचे आशीर्वाद घालू आमेन वसनेयात क्रिस्तच्या शांतीन तुम कांदडता